आमचो उरूं तुका बोजूक वंदूक येता देवा तूं आमचो शिवू जिवीत तुका भेटूंक दिता देवा तूं आमचो उरूं तुका बोजूक वंदूक येता देवा तूं आमचो शिवू जिवीत तुका भेटूंक दिता बापा पुताक आत्म्या वंदून मोहिमा सासना बापा पुताक आत्म्या वंदून मोहिमा सासना. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन. आमेन. सोरीस्पद तुमचे सवे आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. प्रेतेच्या भयणी भावनो, ह्या दिसा खातीर देवाक दिन वाचतना आमी जेजूचो नीस पाटलाव करूंक, जेजू फाटल्यान आमची पावलां मारूंक जेजूची कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया आनी हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सोरपरिदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून, थनान उचारून, वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासत मागीर सदांच कुवार मरेक सगल्या दुकांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर परिरात देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Somya kaklutgor, Somya kaklutgor, Somya kaklutgor, Somya kaklutgor, Krista kaklutgor, Krista kaklutgor, Krista kaklutgor, Krista kaklutgor, Somya kaklutgor, Somya kaklutgor, Somya kaklutgor, Somya kaklutgor. प्रार्थुया. मी समी भेटोयता रमेशा डायस हिच्या आत्म्या पासत. तशेंच मागुया जी कोण आपणाचो वाडदीस समरमतात, केरीत भाशेन पियेदाद फेर्नांदीस आपणाचो वाडदीस समरमता, तशेंच रोलन फेर्नांदीस आपणाचो वाडदीस समरमता, तांचे पासत आनी हेरूय जी कोण आपणाचो वाडदीस समरमता तांचे पासत मागुया. तशेंच जी कोण आपणाचो काजाराचो दीस पाळटात, केरीत भाशेन हिलरी आनी वेलंटीन रॉड्रिगीस आपणाचो काजाराचो दीस पाळटात, तांचे पासत आनी हेरूय जी कोण आपणाचो काजाराचो दीस पाळटात तांचे पासत मागुया. तशेंच जी कोण पिडेंत आसात, जावं हॉस्पिटलांनी, घरांनी, जाणें आमकां मागूंक लायला तांचोय उगडास करुया. सोरपदिदा देवा, तुवें धाडलेलो थारोक संवसाराची सोडवण करूंक नवो उजवाड घेवन स्वर्गात थान देंवलो. ताचो प्रकाश आमच्या कालचांनी पडूं, ती दिसान दीस नवी जावन दी म्हूण मागता. आमच्या सोमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करूं देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवो चलयता सासनाच्या ससनाक. आमेन. बागेवन जुवांवाचेर पयले चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्या भुरग्यांनो, कोणाकूच तुमकां फसोवंक दिवं नाकात. जसो तो प्रमाणीक तसोच प्रमाणीकपणान चलता तोय मनीस प्रमाणीक. जो कोण पातक करता तो देंवचाराचो, कारण देंवचार अरंभाक तान पातकी. देंवचाराच्या कर्तुबांचो भस्म करचे खातीरूच देवाचो पूत आयलो. जो कोण देवा तावन जल्मला तो पातक करिना, कित्याक देवाची जीण ताचे सवें आसा. देवा तावन जल्मला देखून ताच्यान पातक करूं नजो. देवाचीं भुरगीं आनी देंवचाराचीं भुरगीं हाचेरूच वळखूंक येतात. जो कोण प्रमाणीकपणान जियेना वो आपल्या भावाचो मोग करिना तो देवाचो न्हय. देवाचें उतरें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब शेकान शेक प्रितुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. परतून म्हणया, शेकान शेक प्रितुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. सर्वेस्पराक रचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केल्लीं ओचोरयां उजव्या हाताच्या बळान आनी पवित्र बावल्यान जैत व्हरून सोडवण दिली. जबाब शेकान शेक प्रितुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. सोमदीर दर्या गणगणू, सोमदिरांत आसलोल्यानो तुमचो ताळो गणगणू. प्रितूम सगली मुरगोटू, प्रितमेर जियेतल्यानो तुमचो आनो झणझणू. जबाब शेकान शेक प्रितुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. सोरू नदी ताळयो पेटूं, पर्वत दोंगोर बुरकोटूं. सर्वेस्पोर येवचो जालो प्रितुमीची मनसुबी, राष्ट्रांची न्यायनीत जोडटी सर्वेस्पोर करूंक येता. जबाब शेकान शेक प्रितुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. जायते पावटी आनी वेगवेगळे तरेन मागां प्रवाद्यां वरवीं देव आमच्या पुर्वजां कडेन उलयलो, पूण शेवटाच्या दिसांनी ह्या आमच्या काळार आपल्या पुता वरवीं तो आमचे लागीं उलयलो. Hallelujah, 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 hallelujah. सुरेस्पोत तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. दुसऱ्या दिसा जुआ आपल्या दोगां शिसां सांगाती नव्यान थंय आसलो आनी जेजू चलून वेतालो तो ताणें देखलो आनी म्हणलें, हो पळयात देवाचो मेंढरो. हीं ताचीं उतरां आयकून ते दोग शीस जेजू फाटल्यान गेले. तेन्ना वळून आनी आपल्या फाटल्यान येताले ते पळोवन जेजून तांकां म्हणलें, तुमकां कितें जाय? तांणी ताका जबाब दिलो, राबी म्हणजे गुरुजी, तूं खंय रावताय? ताणें ताका म्हणलें, येयात आनी पळयात. ते गेले आनी तो रावतालो ती सुवात तांणी देखली आनी तो दीस ते ताचेशी रावले. सांजेची सुमार 4 वाजलोली. जुवाचीं उतरां आयकून जेजू फाटल्यान गेलेले ते दोगां भितरलो एकलो आंद्रे नांवाचो सिमांव पिद्रूचो भाव आसलो. दुसरे सकाळीं आंद्रेन आपल्या भावाक सिमांवाक मेळ्ळो. ताणें ताका म्हणलें, आमकां मेसायस म्हणजे देवान मागलोलो मेळ्ळा. आनी ताणें सिमाक जेजूशी व्हेलो. ताचेर बारीक नदर घालून जेजून म्हणलें, तूं सिमांव जुवांवचो पूत, तुका नांव घालचें आसा केफास, म्हणजे खडप. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावनो, मार्क ट्वेन हो कवी तो अशें म्हणटा, आमच्या जिवितांत 2 दीस भोव म्हत्वाचे. 2 days are most important in our lives. The day we were born and the day we realize why we were born. एक दीस जेन्ना आमी जल्मल्या आनी दुसरो दीस आमी गोमून येता आमी कित्याक लागून जल्मल्या पळय तें. प्रितीच्या भयणी भावनो, खरेंच आयज काल आमकां सगळ्यां लागीं स्मार्टफोन्स आहात आनी ह्या स्मार्टफोन्साचेर GPS म्हणून एक फिचर आहा, GPS. आनी तो GPS आमकां खंयसर वचूंक जाय तें ठिकाण आमकां दाखोवल कोत्ता आनी सारकें त्या ठिकाणार आमकां पावयता. आनी हाचे प्रमाणे ह्या GPSाच्या डायरेक्शना प्रमाणे आमी घडयेक चलता, गाडयेन आमी वेता, जावं 2 व्हिलर जावं 4 व्हिलर आमी वेता, कित्याक हें डायरेक्शन घेवन आमच्या ठिकाणार आमी पावता. प्रितीच्या भयणी भावनो, आमी पयच ना वरवीं दुबावरेत आमी परतून जल्मल्या, क्रिस्ती जिविताक जल्मल्या. आनी क्रिस्ती जिविताक जल्मतच आमचो खेतू जल्माचो कित्याक गाय? आमचो खेतू जल्माचो जाण आसा नव्या जिवितान जल्माचो जाण आसा क्रिस्ताचो नीस पाटलाव करूंक. आनी आमच्या जिवितान GPS ना, जिवितान आहा तो क्रिस्त. आनी आमचो खेतू नव्या जिवितान जल्मपाचो क्रिस्ताचो नीस पाटलाव करूंक. आनी हेंच की आयची वाचपा आमकां दाखोवल कोत्तात. आयचे शेवट म्हणान जेन्ना आंद्रेक जेजू मेळ्ळो, आंद्रेन जेजूक पेद्रूक जेजूशी व्हेलो आनी पेद्रू आनी आंद्रे जेजूच्या फाटल्यान ते गेले. प्रितीच्या भयणी भावनो, एक पावटी खंय एक ल्हान भुरगो आनी ताचो बापूय चलताले आनी चलता चलता शेतान ते वेताले. बापूय फुडें आसलेलो आनी पूत फाटल्यान. आनी पूत फाटल्यान चलतना कितें करतालो गाय, बापूय चलता बापायच्या पावलांनी आपणाचीं पावलां घालून लू चलतालो, त्याच पावलांनी आपणाचें पावल घालतालो. आनी जायती वाट चल्ल्या उपरांत पूत आपणाच्या बापायक सांगता, डॅडी राव मातसो फाटल्यान पळय. ताचो डॅडी बरो honest, hardworking, simple person, God fearing. आपणाच्या पुताचीं उतरां आयकून तो फाटल्यान पळयता. फाटल्यान पळयता जाल्यार डॅडी पूत डॅडीक विचारता, डॅडी पळय एकूच पावलाचें सेट आहा, आमी दोगूय जाण चल्ल्या पूण एकूच पावलाचें सेट आहा. पळय तेन्ना डॅडी ताका म्हणटा, पळय तुवें तुजीं पावलां म्हज्या पावलांनी घाल्याय आनी जे परी तुवें आतां म्हज्या पावलांनी जी पावलां घालाय तुजें आख्खें जिवीत भर म्हज्या पावलांनी तुजीं पावलां घाल, तेन्ना तूं सारको ठिकाणार पावतलो. प्रितीच्या भयणी भावनो, ह्या ल्हान भुरग्याक आपणाचे बापूय जो बरो आसलेलो, देव भिरांतीचो बापूय आसलेलो, ताच्या पावलांनी आपणाचीं पावलां घालून ताणें आपणाची वाट टांकली. ही वाट संवसारी वाट टाकली. आनी ताचो बापूय ताका सांगता, न्हयच फकत संवसारी वाट, सर्गीची वाटूय तूं ताक. आयचे शिवटमान आमकां जेजूच्या पावलांनी आमचीं पावलां मारूंक आमकां उलो कोत्ता. ह्या वस्ताचो विशय म्हजे फाटल्यान यो. आमी आमचो पाटलाव नीस पाटलाव जेजूचो जेजूचेर नदर धरून फुडें व्हरोंक गरजेचें. हेंच करूंक जेजूची कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आमेन. आमची पाक्यां धुवून काडून निर्मूल काळजां तुका ओंपून देवा आनी मनशां मदें संदान करूंक शांती करूं. आसा जेजू, आसा जेजू, तुवेंच दिलो उर्गो तुजो. आसा जेजू, आसा जेजू, तुवेंच दिलो उर्गो तुजो. कुंती दुकां हासती तोंडां वावरा जोगां तुका भेटोवंक संवसार सगलो उबान व्हरूं तुजे मुखार बापाक पावूं. म्हज्या भयणी भावानो, म्हजें तुमचें बलिदान सोरपदिदा देवपाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पय शुभेच्छा देवाक सुरेशभर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाल बापा, कोरी भक्ती आनी शांती तूंच आमच्या कालचांनी उपजयताय, देखून ह्या योजना वरवीं तुका मोहिमेवन देवा फावो तो मान आमी दिसो कर आनी ह्या पवित्र गुटा वांटो घेवन विस्वाशीपणान एका मनाची आनी एका कालचाची आमी जांक निर्मी जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. सोरेस्पोर तुमचें सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सोरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्परा पवित्र बापा, सोर पदीदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काल्यांनी सोदताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं हो ऊस वाड आमकां उदेलो. देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताच्या वेंगेंत आयलो. तुज्या सासणीक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची असोकताय. अशें आमच्या विनाशी सैमान फुक्या जोडलो अविनाशी मान. एकवट वा कितलो अजापांचो समेस्त मनशांक जिवीत देवाचें एका मनशा वरवीं फावो जालें. देखून सगल्या देवदूतान सांगाती आनंदान आमी तुजी सुती गायता. Ovi, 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 Tolbarazzo, sorvis potu, povi, povi, povi. Tolbarazzo, sorvis potu, sorgani sonsar volja. Tuđa vojvovan, utsorgin, utsorgin, tuka zoy zoy. Sorves poraci navieta, yeta taka zoy. Utsorgin, utsorgin, tuka zoy zoy. बापा, खरोच तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनच्या पासत ते वारोतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबा ताचो घट परगटुया. सोम्या जेजू आमी हो उदक खाता आनी एकाच इतले पियेता तितले फावटी तूं वैभवान सूर आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेच्या मरणाचो आनी पुनोवन जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो आनी सोडोवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमकां समेस्तांक पयत आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्परा की तुमीचेर विस्तारले तुजे पयत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवली बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनोवन जिवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसरीत मुखामोल पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती, बागयोन जुजे तिचे पोती सांगाती, बागयोन तो दुता, बागयोन जुजे वाज आनी सोरकालीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदिदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. आमच्या सुरुंदाराची यातन्या मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सगळीच्या, तुजें नांव पयस जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तुजीच आमची पातकां पुस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोसकाय आमकां दी, सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सरनुदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरोशन उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकोतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आघातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुमच्या दुदांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पयत सभेच्या बाट ताचे डिस्काल आनी तुजे अशेपण म्हणून तिका शांती दी आनी तूं सगळ्या एकवटान सांबाळ, सो जियेता आनी रासवत चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेली शेली संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती शैलीच्या जेवणाक. देव जाता मनशाचे काम लिपलोलो उंड्या रुपान ताणें वाडलें भुकेल्या पिवूंक दिलें ताणेल्या ताचो मायमू मिटमे नाशिल्लो ताचो मायमू मिटमे नाशिल्लो ताचो मायमू मिटमे नाशिल्लो ताचो मोग मिटमे नाशिल्लो. ताचो मायमू mitmenašilo, ताचो मायमू mitmenašilo, ताचो मायमोग mitmenašilo, ताचो मोग mitmenašilo. Orquesta Sancati dunia sacra Eka जेवणाक बसयली सगळीं भुरगीं देवाची ताचो मायमो mitmenašilo, ताचो मायमो mitmenašilo, ताचो मायमोग mitmenašilo, ताचो मोग mitmenašilo. प्रार्थुया. सरेस्वरा आमच्या बापा, तरेतरेचो आदार दिवन तुजे पोरचेक तूं सांबाळटाय आनी चलयताय, तर तुज्या कोनवालायन आतांच्या आनी फुडल्या वायटांक आमकां वखद मेळूं दी. हे परी ह्या सत्या जिविताच्या देण्याचो गरज तो आदार घेवन अदीक व्हडा विस्वासान सासणाची देणी सोडूंक आमकां फुडें वचोशी कर. आमी मागता आमच्या पुता जेजूचे नांवेन. सरेस्वर तुमचे सवे आसूं आनी सर परिरात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. राणी स्वर्गा संसाराची सदांच आमच्या मोगान आसतली, साधना कामाय मोगाची पामाय यो माय घे आमकां तुज्याच कोपान. Pamai, yo mai, ke amka tujas kopan.